उदक समाज उदक समाज protect water Save life. protect water Save life. protect water Save life. protect water Save life. आमचे बाय आमकां जाय. आमचे बाय आमकां जाय. आमचे बाय आमकां जाय. आमचे बाय आमकां जाय. protect water Save life. protect water Save life. उदक समाज जीव समाज. उदक समाज जीव समाज. उदक समाज जीव समाज. उदक समाज जीव समाज. आमकां जाय. आमकां जाय. आमचे बाय आमकां जाय. Watch your step. Thank you. Ramona, watch your step. Come this side. Come this side.
Come, come. Come in the street. आम्ही काही रावपाचे Come this way. Come on. Come in front. तुम्ही मुखार या. तू या पुढे या. सो आयज आमी हांगा आक्षी गांवांत जमलेले आहा. 2 वर्सां गोवा कॅन आनी गोवा विमेन्स फोरमा बरोबर आमी हो दीस मनयता. फाटल्या वर्सा आमी शाश्टीच्या तालुक्यान बेतालबाती गांवांत गेल्ले आनी हो दीस मनोवपाक कारण एकूच की आमच्या गांवांत सगळे घरांत चडशे बांयो आसल्यो. पूण जेन्ना आमचे घरान पायप उदीक येवपाक लागले, नळाचें उदीक येवपाक लागले, हळू खुबशे घरांत त्यो बांयो वापरपाचे कमी जायत वयले. आतां तुमकां खबर आसतलें आमकां उदीक 2 कडेन मेवता. म्हणजे एक गोंयचे सरकाराचें WRD म्हणटा, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट, हें खातें रॉ वॉटर म्हणजे जें न्हंयेचें उदीक मेळटा तें उदीक काडून फिल्टर करून आमच्या PWDक दिता. सो पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हें सेपरेट डिपार्टमेंट आसा. हें उदीक घेवन मागीर आमच्या घरांनी सप्लाय करता. सो खूब आमी हेजेर उलोवप केलें आनी जेन्ना आमी लोकांक विचारलें बाबा तुमकां उदीक खंयसून मेळटा, ते म्हणटा आमकां PWDसून उदीक मेळटा. एक्चुअली उदीक खंयसून मेळटा, न्हंयसून मेळटा. ते WRD घेतात, फिल्टर करून लास्टाक आमी PWDक सप्लाय करता. सो आमी ताका म्हणटा रॉ वॉटर. सो जायत्या लोकांक WRDचो कॉन्टॅक्टूच पुरोना. सो आयज पयले सुवातेर आमकां ही जागृताय करता तेन्ना आमकां खबर आसपाक जाय की हो कायदो आसा. ताका म्हणटात गोवा ग्रावंड वॉटर रेग्युलेशन एक्ट 2002 रुल्स 2003. ह्या एक्टान कितें बरयल्लें पयलें की ठरावीक एरियान आमच्यो बांयो रेजिस्टर करपाक जाय. सो तेन्ना सरकारान ऑल इंडिया लेवलाचेर थारायलें की ज्या बांयोची घरां इंडस्ट्रियल एस्टेटा लागीं आहा की कोस्टल बेल्टान लागीं आहा तेंच्यांनी रेजिस्टर करपाक जाय. पूण जेन्ना उदक कमी जायत जावपाक लागले ऑल इंडिया लेवलाचेर सरकारान थारायलें की सगल्यो बांयो रेजिस्टर जावपाक जाय. आतां खुबशे लोकांक पळयत जाल्यार तांकां खबर ना बांयो रेजिस्टर करपा जाय म्हणून. ह्यो बांयो कित्याक रेजिस्टर करपा जाय? कितें रेजिस्टर केले उपरांत एक जागृताय जाता लोकां भितर की बाबा बांय म्हणजे कितें. आमी जर बालदी घेतली आमी म्हणूंक शकता की तुटलेली बालदी आमची बांय. उदक जे पोंदाक आहा तें उदक सगळ्यांचें उदक. इट इज कॉल्ड ग्रावंड वॉटर. ओके. सो रेजिस्टर केले उपरांत तें उदक कंट्रोल करपा जाता. आयज तुमी पळयत जाल्यार खुबशे लोकांचे न्यूज येता मिडियासून की बोरवेल घातलेलो आसा. आतां बोरवेल म्हणजे कितें, एक बांय मारप आनी थिंयसून ओके उदक ओडप. तें बांय पासून आमी रेजिस्टर करपाक जाय. पूण खूब कडेन तुमी पळयत जाल्यार ह्यो बोरवेल पासून रेजिस्टर करिनासतना उदीक काडटा. आतां रेजिस्टर केले उपरांत कितें जावपाक जाय एक्चुअली, अवेरनेस जावपाक जाय, जागृताय जावपाक जाय. आतां म्हणटले डिपार्टमेंटान करपाक जाय आनी हें करपा खातीर हें एक्टान बरयलें आहा, खूब बरयलें आहा. पूण कितल्या लोकांनी हे हो कायदो वाचूंकूच ना. पयलो प्रॉब्लम कितें आसलें, पयलें इंग्लिशीन आसलें. बॉब मारून आतां वेबसायटीचेर कोंकणीन घातलेलें आसा. आतां गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट WRDन 2 स्किमी तयार केल्या. एक म्हणजे नितळ गोंय नितळ बांय. म्हणजे कितें, बांयो रेजिस्टर केले उपरांत जायत्या लोकांनी पळयत जाल्यार घरान तेंच्यो बांयो लीप जावंक ना. त्या आदल्यो बांयो आहा ते सारके मेंटेन करूंक ना, तांकां पुली पासून ना गोंय उदीक काडपाक. सो बांयो रेजिस्टर केले उपरांत त्या मनशाक आधार कार्ड दिवन ही नितळ गोंय नितळ बांयची स्कीम तेज्या अंडर 50,000
मेळटा सबसिडी अशी मेळटा ते घरान त्या घोराब्यान ते 5 वर्सां भितर हें काम करपा जाता नितळसाण दवरप सिमेंटीचें काम कितें करपा जाय तें सगळें करून अप टू विदीन 50,000 तें आसा. दुसरें आमी आयज आमचें येदें व्हडलें घर आमकां दिसता. आतां तुमी पळयत जाल्यार ह्या घराचेर कितलें उदीक पडटा पावसाचें. तें पावसाचें उदीक जें पडटा तें व्हांवता आनी खुबशे पळयत जाल्यार आमी ते गटारान वयता आनी ते भायर वयता. सो आयज जगभर रेन वॉटर हार्वेस्टिंग म्हणजे पावसाचें उदीक आमी कॅप्चर करून तें आमकें जिरोवपाक जाय. हें कोत्तलो जाल्यार एक प्रोसिजर आहा तेका रेन वॉटर हार्वेस्टिंग म्हणजे सारकें पोनयो बी घालून तें उदीक एकठांय करून तेका एक फिल्टरेशन सिस्टम करप तें बांयचे झोरी कडेन तें पावप. सो ही स्कीम पासून आहा पूण आमी पळयत जाल्यार अवेरनस ना जागृताय ना. आतां एक आमी करपा जाता दुसऱ्यांक बोटां आमी दाखोवंक शकता हेणें करूं ना तेणें करूं ना पूण हो प्रोग्राम आमी घेवपाक कारण कितें खंय तरी आमी सुरवात करया म्हणून. सो आयज जेन्ना आमी हो प्रोग्राम आक्षी करता अपलिफ्ट हर म्हणून हे सेल्फ हेल्प ग्रूप बाय नेटी आनी तेगे मेंबर आयज येयलेले आमचे बरोबर. सो ही सुरवात करून आमी कितें चिंतता की हळू हळू ह्या पंचायतीन आनी बाकीच्या पंचायतीन 19 पंचायत आहा तिसवाडी तालुक्यांत अवेरनस जायत हे काम जे रेजिस्टर करपाचें बांयो तें जावंक शकता. आतां रेजिस्टर करतलो जाल्यार ते फॉर्म भरपा जाय ऑफिसान दिवचे पडटा मागीर ते हे सप्लाय करतले. सो अशें अवेरनस जर जायत गांवान पंचायता बरोबर ती म्युनिसिपालिटी बरोबर हे रेजिस्ट्रेशन कॅम्प आमी लोकल लेवलाचेर करपाक शकता. दुसरे म्हत्वाचो विशय आमी मांडूंक सोदता की आमी पळयता कितलेशे आमचे हांगा लोक उदक घेता PWDचे तेजे थोडे मिटर सारके काबार जाले पिड्यार जाले तरी तांकां बील येता. ते घरान रावना ते एब्रॉड आहा तरी तांकां बील येता. सो हे अवेरनस जावपा जाय आनी हे अवेरनस जातलो जाल्यार PWD आमी कितले वर्सां आमी म्हणटा PWD वॉटर सप्लाय म्हूण आसता PWD रोड्स म्हूण आसा आनी PWD बिल्डींग म्हूण आसा. आतां सरकारान सेपरेट डिपार्टमेंट केल्लेलें आसा. सो PWD वॉटर सप्लाय जे आसला इट इज कॉल्ड नाव डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर आनी हे सगळे यंत्रणा जी आसा तांकां दिल्लेली आसा. सो आयज आमकां दुसरो विशय मांडपा जाय कितल्या लोकांच्यो बिलां उदकाची बिलां सारकी येना. ओके जर येता तांकां कॅल्क्युलेट करपा सारकें कळना ती मिटराची कंडिशन कितें आहा तांकां खबर ना. सो ही जागृताय आयज ह्या दिसा आमी हाडूंक सोदता आनी म्हत्वाचें म्हणजे आमी पॉल्युशन लेवलाचेर आमी कंट्रोल करपाक जाय. उदक डे टू डे आमी वाचता पेपरार. आतां दाबोली पळय तूं त्या हावजींग कॉम्प्लेक्सान कशें STP प्लांट चलना म्हणून तें उदक एफेक्ट जालें आनी उदक एफेक्ट जालें म्हणजे लोकांक इफेक्ट जाली. म्हाका दिसता 120 लोकांक डायरिया येयले जालें ते. आतां आयज खुबशे पेपरान न्यूज हाडल्या चॅनलान न्यूज हाडलेले आसा. सो एक म्हत्वाचो विशय आमी घेवपा जाय. खुबशे आमच्या घरान सेप्टीक टँक बांदतात सोकपीट बांदतात ते हेल्थ सेंटरा प्रमाणे आमकां सांगता की बाबा 15 मिटर डिस्टन्स दवरपा जाय. तूं कोणाक विचार कित्याक ते खबर ना म्हणटा ते काय सांगता 15 मिटर कारण कितें तें उदक पिड्यार जावचें ना. सो आमी केन्नाच्यान डिमांड करता की प्रत्येक पंचायतीन एक विलेज वॉटर अँड सॅनिटेशन कमिटी काडची म्हणून. आतां 10 वर्सांनी बोब मारता अजून आमचो बोर्ड पासून तसो आहा. वी डिमांड विलेज वॉटर अँड सॅनिटेशन कमिटी इन ऑल पंचायत्स. बरें खबर सांगचें म्हळ्यार पोचचे पेपरार कालचे की पोचचे पेपरार गॅझेट नोटिफिकेशनाचे न्यूज सगळे पेपरान येवपाक लागले की फायनली डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटरान थारायलां म्हणजे PWDचे अंडर आहा तें ही कमिटी सगळे पंचायतीन काडटले. सो तेका लागून म्हाका इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणजे कितें आमचे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुप्साक सांगपाक जाय कित्याक त्या कमिटीन पंचायत मेंबर आसतले त्याच बरोबर पब्लीक आसतले सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर आसूंक शकता आनी मेन म्हणजे ह्या कमिटीक टेस्टिंग किट दितले. टेस्टिंग किट म्हणजे कितें
फाल्यां तुका डावट लागता. आतां मॅडम सांगताले की उदीक बरें टेस्ट येना, तुका कितें डावट लागता, तें टेस्टींग पयलें करपाक जाता. आनी ते टेस्ट केले उपरांत जर आमकां रिपोर्ट असो येता की पंचायतीन असो रिपोर्ट येता की तेका कितें तरी प्रॉब्लम आहा, मागीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ सर्विसीस आमी कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. सो गांवच्या लेवलाचेर हें टेस्टींग कीट आमी वापरूंक शकता. सो खूब आमी कितें करूंक शकता गांवांत, पूण हें केन्ना जातलें, आमचे भितर जागृताय जातले तेन्ना. सो पयले सुवातेर हांव सेल्फ हेल्प ग्रूप अपलिफ्ट हांगा अक्षय आसात तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी एग्री जाले की बाबा आयज आमी हे प्रोग्राम हांगा करुया म्हणून एक सुरवात. आनी दुसरें हे सगळें फुडें लोकां कडेन पावप, मिडिया. सो आमचे भाव आमचे बरोबर आहा आयज बा मॅन्युअल आनी बा विन्संट आहा, ते आपल्या लेवलाचेर ही जागृताय लोकां कडेन पावयतले. आनी दुसरें गरजेचें आहा की आमी आतां घरां घरां वयतले, आमी लोकांक विचारतले की बाबा तुमच्यो बांयो कशें मेंटेन करता. प्रत्येक गांवांत प्रत्येक घरान आपआपली पद्दत आहा. कोण पोटॅशियम परमँगनेट घालता, कोण गप्पी फीश घालता. आतां गप्पी नुस्तें घालप कोण सांगता, हेल्थ सेंटर सांगता. कित्याक हें नुस्तें घालीत जाल्यार किमसां ज्यो तांतयां घालतात ते इमिजिएटली काबार खातात आनी काबार करतात. सो हेजेय हेल्थ सेंटरा कडेन खूब लिंक आसा. सो जेन्ना आयज आमी थोडे घरांनी भोंवतले, हेजेर आमी प्रश्न घालून खबर काडटले की लोकांक खबर आहा की बाबा मलेरिया आनी डेंगू कित्याक जाता. हे एक्चुली कारण उदक जर साठून उरलें. आतां तुमी पळयतले वाटेर आमी आयज येताना पयले खूब आमचे कितें म्हणटात तेका टेंडर कोकोनटवाले आहात. ओके, ते दितात आनी थंयच्या उडयतात. ओके, सो ते पासून गार्बेज क्लियरन्स जावपाक जाय, हे सगळें करपाक जाय. आनी ताका लागून आमी उदक प्रोटेक्ट करतले जाय खुबशे आमी कामां करपाक जाय. निमणे आनी एक आमी कॅम्पेन सुरू केलें बॅटरीचें. आतां खूब आमच्या घरान बॅटरी वापरता, टॉर्च बॅटरी, वॉच बॅटरी, लॅपटॉप बॅटरी, कितें कितें बॅटरी आमी वापरता. ती बॅटरी सोंपयले तेन्ना आमी कितें करता, तें उडयतात. आनी हें पळयत जाल्यार हे बॅटरी जर आमी उडयता तेजें पोल्युशन, एसीड आनी लेडाचें पोल्युशन जाता उदकाक, मातयेन आनी तें उदकाक. सो जायते विशय आमी आयज मांडपाचे आहा. आनी ते मांडले उपरांत फुडें आमी कितें एक्शन प्लॅन काडटाय तें आमी आयज जेन्ना आमी सोंपयता तो प्रोग्राम आमी फायनलायज करतले, फुडें आमी कशें वयतले. ओके, सो चडांत चड देव बरें करून तुमकां की ह्या प्रोग्रामांतून आयज जॉयन जाले. आनी फुडें आमी घरान भोंवतले आनी लोकां कडेन आमी उलोवप पळयात की कश्यो कश्यो बांयो तेंच्यांनी दवरल्या आनी मेंटेन केल्ल्यो. क्वेश्चन I just want to say that our volunteers have come from very far in the south, as far as Paroda, Veli, Thivi, Kunkoli, Avde. So from far away in the south to come and create this awareness in the village of Agasai, and also to support the women's groups here. I'm Adeline Nati Fernandez and I am the president of Uplift Her SAG. The thing is, the water concern in Agasai is to be looked at, because a lot of what Roland sir was telling, that the water bill is coming so much and people are a little bit worried. They don't know what is to be done. And even yesterday when I went to the neighbor, she was telling me even after putting that air pressure thing, the bill is still coming. So I guess the government should look into this matter, the PWD should look into this matter, because when we go there they don't have answers. Like even my brother Benjamin Fernandez, his bill he's been paying, but the bill is going to the neighbor, so he's paid almost around 30,000. So why is this happening? Whom do we contact? We are totally lost. So I think we have to
not be quiet. We need to raise questions and we need answers. So PWD has to give us answers. They cannot blame the engineer. When we go to the engineer says go to the revenue part of the PWD. So where do we go? So this is my big concern. I really thank you to Roland Martins, Goa Can for coming here, to Lorna ma'am, and the whole team who's come from so far to create this awareness, because knowledge is power, and I believe the change will eventually happen. It's going to take time, but we have started in Agasai. And thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you to all the lovely ladies who have come over here. Thank you so much. So we are starting from today. Thank you. रोलंड तुका दिसना पंचायत आतां तुमी हिंगासर आगासाय येयला तर पंचायतीचो कितें तरी रोल आसता आनी तुमी तेंच्या बरोबर हें करचें म्हणून हें ना आमी कितें म्हणटा खंय तरी सुरवात करपाक जाय. तर येता त्या वर्सा सगळे पंचायतीक आतां प्रिपेर जातले आपले नवे पॅनल काडपाक इलेक्शना खातीर. सो आमकां तरी दिसता आमी खूब ट्रेनींग केल्या पंचायत मेंबराक ऑल ओवर गोवा, आनी आमकां तरी दिसता की सदां आमी पंचायतीक आमी बोटां दाखयता की तें करना हें करना, पूण म्हाका दिसता तूं पळयत जाल्यार चड करून हे विशय ग्राम सभेन येवपाक जाय. आनी ग्राम सभेन केन्ना येतले, जेन्ना लोकांचे भितर जागृताय जातले, ते ग्राम सभा मिटिंगेन येवन ते प्रश्न मांडटले की बाबा आमी बांयो कशे आमी सांबाळया. आतां फाटल्या वर्सा आमी जेन्ना दुसऱ्या गांवांत गेले, आमी पळयत जाल्यार 10 जाणांच्यो बांयो आसा. 10 जाणांच्यो म्हणटात त्यो, ते 10 जाणांच्यो बांयो खुबशे लोक उदक काडटात थंय. सो ते म्हणटा हे बांयो कोण रजिस्टर करपाक जाय. आतां वेलीच्या गांवांत आमी जेन्ना गेले एक वर्स, आमी पळयलें की थंयचे पंचायत त्यो 10 जाणांच्यो बांयो मेंटेन करतात. ते बोर्ड घातलेलो आहा, दीस वेल इज मेंटेन्ड बाय विलेज पंचायत ऑफ वेली अशें. सो जायते म्हाका दिसता अशे पॉझिटीव स्टोरीज जे आसा न्हू ते आमी पावोवपाक जाय. आनी म्हाका तरी दिसता ही आतां उदकाची कमिटी म्हणजे विलेज वॉटर एंड सॅनिटेशन कमिटी जी PWDन काडलेली आहा एक्चुअली आतां बरे भशेन नोटिफाय जाल्लेली आसा, आनी तेजे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतले ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर. ओके, ही आतां सुरवात जी आतां नोटिफिकेशन जे येयल्या म्हाका दिसता एक बरें पडटलें, कित्याक थ्रू दॅट आमी बरी जागृताय करपाक जातले अमंग द इलेक्टेड मेंबर्स. एक दुसरें कितें आहा की सरपंच ह्या कमिटीचो चेअरपर्सन आसा. आतां हितून कितें जातलें, सरपंचाकूय ट्रेनींग पडटलें की बाबा म्हाजी जबाबदारी कितें आसतली ती. तेचे वयर डिस्ट्रिक्ट कमिटी आतां ते काडलेल्या टेक्निकल कमिटी. ओके, ते कमिटीचे चेअरपर्सन आसता कलेक्टर. सो म्हाका तरी दिसता जे इतली वर्सां जावंक ना आतां तरी हे वर्सां जातले, आनी तेका लागून आमी कितें म्हणटात की 26-27 हें वर्स सारकें गरजेचें. नॉट बिकॉज ऑफ इलेक्शन, पूण इलेक्शनाच्या बोबावन खुबशे कॅन्डिडेट लोक घरान येतले, बाबा आमकां वोट कर हें कर. त्या टायमार लोकां भितर आनी कॅन्डिडेटा बरोबर बरें डिस्कशन जावंक शकता की बाबा उदका लेवलाचेर तुमी कितें करतले. सो वॉट आय फील ऑल इन ऑल, देर आर 2 थिंग्स. देर आर विलेजीस वेर मेनी हावजीस आर क्लोज. ओके, चड करून आमी ह्या एरियान पळयता की खुबशीं घरां बंद आहा, लोक एब्रॉड आहा, कामाक आहा. ओके, सो त्या घरान कशें आमी एक प्रोग्राम करपाक जाय. जी घरां एक्टीव आहा, ओके, बांयो एक्टीव आहा, तेंकां कशें. सो आमी पयलो आमचो एक डिमांड आसतलो की पंचायती भितर दे शूड बी SOP, स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर फॉर द वेल्स. ओके, मेंटेन एंड नॉन मेंटेन वेल्स. ओके, आनी सगळे बांयो जर रजिस्टर केले पंचायती कडेन एक लिस्ट आसतल्यो कितल्यो बांयो आसा. म्हाका दिसता आज हे इन्फॉर्मेशन मेळपाक खूब डिफिकल्ट. सो बांयो जर आसा तेजी मेंटेनन्स फुडें व्हरपा खातीर म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा बरोबर पब्लीक इन्वॉल्व जावपाक जाय. सो अश्यो जायत्यो प्रायवेट बांयो आहा म्हणजे लोकांच्यो आपआपणाच्या घरांनी आहा. होय. सो थोडो लोक असो भिता वन्स इट इज रजिस्टर्ड इन द होय. पंचायत मे बी द गव्हर्मेंट हॅव अ रायट टू टेक ओवर द वेल, दे आर प्रायवेट वेल. So this is actually, I feel, because of lack of information. I don't blame anybody. हो जो लोकांच्या मनां अशें आसा, the purpose of registration of the well is to maintain the well properly. If you read the act and rules, there is only power to take control of that well if somebody is selling the water. आतां कितें करता तो पंप बसयता आनी अशें खुबश्यो आसा गोंयांत. तिसवाडी तालुक्यान पासून आसा ज्यो बांयचें उदीक विकता, नॉन स्टॉप पंप घालून टँकर भरून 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 उदीक विकता. म्हाका दिसता त्या स्टेजीचेर गव्हर्मेंट कॅन टेक प्रॉपर एक्शन अँड लॉ एक्ट अँड रुल्स प्रोवायड फॉर दॅट.
पूण आमी कितें करपाक जाय ती जागृताय लोकां भितर हाडपाक जाय आनी म्हत्वाचो विशय कितें आसा की उदकाची सेल जी जाता त्या पासून रुला प्रमाणे कसलो टँकर आसपाक जाय टँकर्स हॅव टू बी रेजिस्टर्ड विथ द WRD तांकां एक स्टिकर आसपाक जाय सिरियल नंबर आसपाक जाय टँकराचे त्याच बरोबर इट हॅज टू बी स्टील टायप टँक शूड बी मेड ऑफ स्टील ऑथरायझेशन ऑफ ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आसा सो अशें हे एक्ट एंड रुल्सान खूब कितें आसा आमकां तरी दिसता खुबश्या लोकांनी हे ग्रावंड वॉटर एक्ट एंड रुल्स हाची फोकस करूंक ना ह्या वर्सा आमचो प्रयत्न आसतलो की टू गिव वायड पब्लिसिटी टू द एक्ट एंड रूल एंड गिव सजेशन ऑल्सो हाव टू इम्प्रूव इट ओके हे आमचो प्रयत्न आसतलो